from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem, and Dhargal. Contact Big Tycoon. तुम्ही आमकां अशेंच वर्सान वर्स सेवा दिवची अशें म्हणून तुमकां देवा कडेन मागता आनी जी तुमची कितें मागणी आसा हे सगळी तुमची मनोकामना देवान पूर्ण करची हो म्हाजो आशीर्वाद. ही पुजा आमकां येयली आमी ती बऱ्या भाशेन केली संकल्पाक येयली संकल्पाक मातसो बिजी उरलो तो गांवान दुसरी पुजा आसा ते पुजेक लागून गेलो आनी हांव हांगा येयलो बरे भाशेन जाली आनी बऱ्या पद्दतीन जाली कांयच कसलोच हें ना. या वाठारांतले एकदम जागृत देवस्थान आणि पयलींच्या खूब लोकांक प्रत्यय सुद्दां येयल्लो आसा अशें की जाणटे सांगता की स्वता देवाक पळयल्लो आसा अशी हो खापरेश्वर बायण. आज आमी 28वो वर्धापन दीस साजरो आनी काल पासून सुरवात जाल्ले 5 दीस रिलिजियसूच फंक्शन आसतली आनी थोडे सांस्कृतीक कार्यक्रम. आयची मेन पुजा बाब आमचो MLA बाब संकुल आमोणकर यांच्या फॅमिलीच्या वतीन केली. पोरूय बी तांणी केली आनी तातूंत सुद्दां एक सांगपाचो एक चमत्कार म्हणजे तांणी जेन्ना हांगा नाल्ल दवरलेले इलेक्शनाक लागून तर तांणी सरळ म्हटलेलें की आपूण निवडून येत जाल्यार फुडलीं 5 वर्सां आपूण ही देवाची पुजा करता आणि देवाचो प्रतापय पळयात की ताका निवडून हाडलो आणि तोय बी आपलें वचन पूर्ती करता. तर परत एकदा सगळ्या भाविकांक येवकार. कालच्यान सुरवात जाल्यार 21 तारीख ते 25 तारीख पर्यंत हो कार्यक्रम जातलो. काल 21 तारखेक आमचे शुभम भारत नायक हाच्या येजमानाखाला धार्मीक विधी जाली. तशेंच भारत नायक आनी दपली नायक हाणें सकाळी फुडें विधी केली. आयज आमच्या अध्यक्ष सांगले प्रमाणे मुरगांव मतदारसंघाचे आमदार पद्मनाभ आमोणकर हांचे वडील तशेंच पद्मनाभ आमोणकर हांची आई रेखा आमोणकर हांचे हस्ते धार्मीक विधी पार. आयज सांजे 4:30 वरांचेर गोंय कला अकादमी आयोजीत बाल भजनी स्पर्धेत पयले इनाम फावो जाल्ले गावडे बांदोडे हांगसरले श्री शांतादुर्गा बाल भजनी मंडळ हाचो कार्यक्रम जातलो. तशेंच फाल्यां 23 तारखेक जो विदेश्री व श्रीनिती मदन नार्वेकर किरातळे बायणा हांचे हस्ते धार्मीक विधी. तशेंच संध्याकाळी सांजे 5 वाजता सत्यनारायण पुजेच्या वर्ष प्रकृती प्रमाणे सत्यनारायण महापूजा जातली. त्याच्या नंतर आरती तीर्थप्रसाद आणि भजन सादर करतले स्वरब्रह्म संगीत सांस्कृतिक संस्था एलमन वास्को. शेनवारा 24 तारखेक सकाळी साई तशेंच शिवदास आनंद नाईक हांच्या हस्ते धार्मीक विधी पार पडटले. तशेंच सांजे महिला खातीर आमचे हळदुकुंकू कार्यक्रम आमी आयोजीत केल्लो आसा तो सांजचो 5 वरांचेर जातलो. तशेंच निमणे दिसा 25 तारखेक आमचे संस्थेचे अध्यक्ष बाब प्रमोद देसाय तशेंच तांची घरकार प्रतिभा देसाय हांच्या हस्ते लघुरुद्र हो विधी जातली आनी दनपारचे 1 वरांचेर अन्नदानाचो कार्यक्रम जातलो. आनी सांजच्या 6:30 वरांचेर गोंयचे नामवंत अशे भजनी कलाकार हांच्या भजनाचो कार्यक्रम जातलो आनी ताका आमी सगळ्या कडेन मागता ते कार्यक्रमाक ताणी सगळो भक्तगणय संगीत प्रेमींनी उपस्थित रावन आमकां हे आमच्या सुवाळ्याक शोभा हाडपाची अशी हांव नम्र करतां.